देवे नमः। सगळे भाविकांना सगळ्यांनी ताळी मारच्यो आणि या कार्यक्रमात साथ दिवची। एक 2 महिन्यापूर्वी रुद्रेश्वरातलो रथ या गावात येतो आणि त्या निमित्तान त्या रथाबरोबर आमच्या येवपाची संधी हांगर मेळ्ळी आणि बाबू आमच्या बरोबर असलो तो थंय आमचे स्टॉप असलो ओल्ड हे तो म्हणला हांगर आमचे एक आणि आमचो खरें ह्या देवीचे जे प्रकट जे स्थान आहा हे हांगर आसा। हांगर येयल्यानंतर ते दर्शन करा म्हणून ते रातचे मागीर लेट नायट बाबूक लागलो या आमी थंय दर्शन घेवया आनी मागीर फुडल्या कार्यक्रमाक या आणि त्या निमित्तान हांगर पावप जालें। त्याच दिसा बाबून सांगलें येणारो जो आमचो नवनीचो प्रकटोत्सव आसतलो तेन्ना तुमी मुद्दम करून येवचें म्हणून आनी बरी गोश्ट योगाविल्यान कशें जालें हांव एक फाटले 2-4 दीस बेंगलोर आसलो कालूच येयलो काल लग्ना बिग्ना खूब आसलें त्या बोबाळान बाबूचो परत फोन येतालो आपल्या बाबूचें म्हाका आमंत्रण आसतलें कित्याक फाल्यांच्या कार्यक्रमाक लागून मागीर सांजचो फोन केलो तेन्ना अशें अशें हांवें नो प्रॉब्लेम हांव येता फाल्यां कांय प्रॉब्लेम ना। सगळे प्रकटोत्सवा निमित्तान आयज जमिल्ले सगळे नवदुर्गा गांवशिकान देवीचे भक्तगण आनी उपासक बरें दिसता। सगळे 8 वर्सां ही 8वें वर्स कशी गेली ते समजलें ना। सतत खंयचोच खंड पडनासतना हें कार्य सदैव चालू आसा हांगसर। म्हयन्याक नवमी चालू आसता। सगळे हांगसरले जे कार्यकर्ते असतात ते मोठे उत्साहान काम करतात। वर्सान वर्स म्हाका 2 शब्द उलोवपाक संदी दितात। आमकां म्हाजें काम हें उलोवपाचें आसना चडशें, म्हाजें काम फक्त पेंटोवपाचेंच आसता। पण तरी आसतना हांगसर ह्या गांवांत म्हजें नातें एक वेगळेंच आसा सामकें। हें चित्र सुद्दां म्हाज्या हातीन साकारपाचें ही संदी म्हाका मेळ्ळी हो सुद्दां एक चमत्कार वेगळोच आशिल्लो। खरोखर अशे आर्टिस्ट खुबशे जाण असतात, नामवंत आर्टिस्ट असतात, जावं हें चित्र म्हाज्याच हातीन कित्याक लागून साकारलें हो प्रश्न म्हाका सुद्दां। तर बारीकशी गोश्ट सांगता। म्हाजी आई ह्या गांवची आनी हांगसर आमच्या ल्हान आसतना हांगसर येवप वचप आसतालें सदांच। ही सपनां ह्या सपनाचेर म्हाका कितले वेळ तर बोट आपटोन फुटलेलें आसतलें। ते ही शक्ती नवदुर्गा गांवशिकान देवी तेन्नाच्यान सुद्दां हांगसर अस्तित्वान आशिल्ली। फक्त ती साकार रुपान लोकां मेरेन पावोवपाचें काम आतां हालीं जालें। आनी हें चित्र जें म्हाज्या हातीन घडलें 1 म्हयनो आमच्या घरा कडेन चालू आसतना अशें म्हाका खुबशे अनुभव बरे मेळ्ळे। खुबशे अनुभव हे गांवचे हांगसर हे जाग्याचे चमत्कारीक अशे अनुभव आसात सांगपा सारकेले। वेळ ना आज सांगपाक, तुमी फक्त एकूच गोश्ट सांगता। आमची आई ह्या गांवची आनी म्हागेले आतें ह्या गांवांत दिल्लें। तर म्हाका आईक आनीक लागींचे अशे कोण भाव बीन नाशिल्ले, बापोल भाव बी आसा, हे सगळे आमचे मामाच। तर ह्या गांवांत आमची आई गेली नंतर आनी आमच्या आतें ह्या गांवांक दिल्लें तें गेले नंतर म्हाका असो हांगसर येवपाचो असो जात्रे शिवाय असो म्हाका व्हडलेंशें नाशिल्लें अशें। आतां लागींचे सुद्दां मामागे सुद्दां तितले पावना घरचे कोणशे भाचे बिचे चुकून पावतात आनी आमचे बापोल मामा न्ही तेंगेचे तर चुकून येवप आसतालें। पण ते देवीन कितें केलें पळयात आतां, ती गाटयेक बांदून दवरलो। कसो बांदून दवरलो, वर्सान वर्स हांगसर तुका येवचोच पडटलो म्हणून हे भावन बी सांगून दवरला। तुका हांगसर जो पर्यंत हो प्रकटोत्सव हांगसर आसतलो तो पर्यंत तुका तुज्या घरा कडेन येवन आमी आमंत्रण दितात आनी तुवें हो स्विकारचें पडटलो। तुगेलो भोवमान आसता तो, तुवें हांगसर तें चित्रकाम काडून दिलें इतल्यानूच तुजें काम सोंपना म्हणून। आनी हेन मुखार तुजें जाणटेपणान सुद्दां तुजे कडेन हांगसर येवपाक जालें ना जाल्यार
तुजे भुरग्यान हो सन्मान स्विकारपाचो असो हो चमत्कार म्हाज्या आयुश्यांत नाजाल्यार असो संधी आनी कोणाक मेळटा पळयात तुमी सांगात. हे गांवांत ही देवी म्हाज्या हातीन साकारप आनी असो म्हाका परत परत हांगासर गांवांक येवपा खातीर हेंच्यांनी आग्रह करप हे देवीचे शिवार दुसरो चमत्कार आनी खंयचो गांव म्हणटा. सांगपाचें जाल्यार मित्रांनो, ह्या परिसराचें वैशिश्ट्य सांगपाचें जाल्यार हांगा श्री नवदुर्गा गांवशिकान देवीन एक गौड समाजाच्या महिलेच्या रूपान साक्षात प्रकट जावन त्याच समाजाच्या एका राखण्याक दर्शन दिलें. तेन्ना सावन भावीक हांगा नित्य नेमान पुजा अर्चा करपाक लागले. नवसाक पावणारी, संकटां निवारण करणारी, सुख समृद्धी सकट सगळ्यो मनोकामना पूर्ण करणारी अशी ह्या गांवशिकान देवीची ख्याती आसा. शिवाय हे जागृत देवस्थान असल्या कारणान देवीची सासाय सदांच हांगा आसा अशें भक्तांक जाणवलां. आतां आमच्या मंडळाच्या संदर्भात सांगपाचें जाल्यार आमी सदोदीत भक्तांची जाता तितली बरी सोय जावपा खातीर बारीक बारीक गोश्टी कडेन लक्ष दितात आनी त्या प्रश्नाचें निरसन करपाक जातीन प्रयत्न करतात. असोच एक आमच्या मंडळाचे संयोजक बाब दिगंबर नायक भाऊ म्हणटात तांकां आमी, हांच्या सूक्ष्मदर्शक विचारांत येयलो तो म्हणजे देवी जी देणगी येता तेजी योग्य रितीन निर्वहन जायना. देणगीदाराचें नांव नोंद जाता आनी देणगीच्या रकमे सकट बोर्डारूय येता, पूण पयलींची जी देणगी आसा ती ह्या रकमेक जमा जायना. फाटली रक्कम एड ऑन करून देणगीदाराचें नांव वितरीत करपाक जाय, जेणे करून त्या देणगीदाराच्या मनात कसलोच दुबाव उरचो ना. अशी ही पद्दत आज मेरेन दुसऱ्या संस्थांनी खंयच ना. त्या संस्थांनी दर वर्सा जी देणगी येता तितकीच रकमेची नोंद बोर्डार जाता. फाटल्या वर्साची देणगी एड ऑन जायना. तेजेर उपाय म्हणून दानवीर अकाउंटाची तजवीज केल्ली आसा. उदाहरणार्थ कोणीय समजा ह्या वर्सा 5,000 रुपया देणगी दिली, त्या 5,000 वयर तेजें नांव नोंद जातलेंच. उत्सवाचे संकल्पक आमचे आदरणीय दिगंबर नाईकजी, आमचे माजी मंत्री दयानंद मांद्रेकरजी, बाकीचे सगळे आमचे आणि सगळे पत्रकार माझे मित्र भाव भयणां, खूब बरें दिसता. कारण हे रूप पळयल्यार अशें दिसता की खंय तरी आमकां हो आशिर्वादूच दिता. आणि ह्या आशिर्वादाच्या दर वर्सा आमी येता आणि बरो एक प्रचिती घेवन आमी वयता. खरें सांगचें म्हटल्यार जाल्यार अशा प्रकारचें हें रूप हे खरें दोळ्यान, मनान आणि हृदयान साकारपाचें आसा. आणि दर वर्सा आमी येवन आमी पत्रकार मंडळी येता, आमी ह्या देवीची पब्लिसिटी खातीर वावुरता. आमी पब्लिसिटी खातीर अशें वावुरता कारण तिजो आशिर्वाद आमकां आसा. दर वर्सा हो आशिर्वाद आमकां मेळटा आणि ह्या दर वर्सा प्रमाणे आमी अंदूं येयल्ले आसा. आणि ह्या आमचे सगळे बसलेले आहा, जमलेले जे भावीक आहा तांकां पूर्ण आशिर्वाद ह्या गांवशिकान नवदुर्गेचो आसतलो आणि सगळ्यांक समृद्ध आणि सुख समृद्धी मेळची अशी प्रार्थना करता आणि हांगाच थारता. जय. साधे लोकांचे इथं आसा अशें म्हणून तिणें दाखोवन दिलां. आनी जी आपले हांगसर भक्ती करपा खातीर जे लोक येतात ताका आपूण नक्कीच तेजे फाटल्यान उबे रावतली हें आश्वासन सुद्दां ती दितात. आनी जास्त करून हे गांवची सुनो, मायो आनी धुवो हेंचे फाटल्यान तर ती सदैव आसा. हें म्हाका सामकें 100% जाणवलां ह्या 8 वर्सां भितर. हे म्हागे शब्द अशे तुटके फुटके तुमी आयकून घे. म्हणजे त्यांची पिळगी ज्यांकां देवी मानवी रुपान हांगा प्रत्यक्ष ह्या स्थानाक दर्शन दिल्लें तेंचेच हेच मडकयचे रहिवासी म्हणजे
त्यांचे वंशज श्री तिमणो गावडे कडेन की त्यांच्यानी हो मंडळाच्या वतीन खाली बसूया. देवीच्या चरणाकडे नतमस्तक लोटांगण. देवी सांगणे, देवीकडे प्रार्थना. श्री तिमणो गावडे त्यांची मनासून ज्या स्थळान गोरवां घेऊन भोवतालो राखणो आणि त्या राखण्याक मानवी रुपान देवी जे दर्शन दिल्ले त्यांचेच हे वंशज, त्यांचीच ही पिढी ज्यांका आमी वर्सान वर्स पारंपारीक हांगा भोवमान दितात. मंडळाच्या वतीन गावडे आमचे खास अतिथी. त्याच बरोबर आमचे हांगा पारंपारीक दुसरे अतिथी म्हणजेच श्री शेखर आडबेकर, ज्यांच्या प्रकोटोत्सवाक म्हणजे ह्या प्रकोटोत्सवाकूच ते सतत हजर रावतात. त्या देवी आमच्या मिनिस्टरा लागीं ते त्यांचो देव बरें करूं. म्हाका आमच्या मिनिस्टरा लागीं शाल श्रीफळ ताळे मारून तांकां तेंचे हे भोवमानाचें स्विकारल्या बद्दल त्यांचे अभिनंदन करपाक दिलें. हांव मागता देवीचो फोटो तांकां भेटोवपा खातीर. प्रत्यक्ष तिने आकारलेली साकारलेली हे प्रतिमा, देवीची प्रतिमा, मानवी रूपाची प्रतिमाचे दर्शन जर भाविकांक मेळटलें जाल्यार ते हे प्रकोटोत्सवाकूच मेळटा. हे 2 दिसां खातीर ही तेजी आमच्या शाल भेटेची. चडांत चड देव बरें करूं. माननीय श्री नवदुर्गा प्रकोटोत्सव मंडळाच्या वतीन स्वीकारतात श्री तिमणो गावडे. सगळ्यांक धन्यवाद. श्री कृष्णाबाब मान देवीची प्रतिमा तांकां भेटोवपा खातीर मागता आमच्या नवदुर्गा गावशिकांना दैवे. ओम श्री नवदुर्गा गावशिकन दैवे नमः. ओम